बाबा हें आमचें पयलां मरे न्हू ही पंचायत हें आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान पडलां. हें राती सावन उदक सगळें वयता. 2 फावटी हांव थंय गेलो, होती आमचें ऑफिस आहा पळय थंय, तें ऑफिस बंद करून तेंचें PWDचें ऑफिस आहा रे. PWD न्हिदल्या, तो मिनिस्टर आहा तो धांवली आहा. हें कोण पळयतलो? इंजिनियर आहा ते हांगा इंजिनियर ना, एकलो इंजिनियर थंयसर आहा तो बंद करून. तो आमचो म्हजो शेजारी, हांव हांगा रावताली पुर्यातान. तो ती बाबडी काल उदक जावन थंयसर गेली उदक हाडपाक. तो सांगता हें, तो ताका कोणा कडेन सांगलें मिस्टर तुमचो एकलो कित्याक येता? तो इंजिनियर सांगता हें, हें इंजिनियरान सांगपाचें. हें रातचें नाका ताका उदक दितात मरे, आनी हें उदक व्हांवता तें कोण पळयतलो? ही फकाणां मरे सारकी. आतां हें पळय मरे सकाळीं सावन कितलें उदक व्हांवता पळय तें. खालांगुतान सारकें उदक येता, लोक पळोवन मागता. आनी हें हे भाशेन आमी गोवोरमेंटान हें पळोवपाचें न्हू. हे मिनिस्टर आपल्या घरा आहा, चुस्से खाता, आपल्या एसीन बसतात आनी हें कोण पळयतलो? हांव फ्रिडम फायटर. आमी झगडले गोंयांक लागून, आमी आतां गरिबांकूय लागून झगडटा, पूण कोण नाय करता.